नमस्कार हांव कार्विना बारबुसा तुमकां एरएल टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। एके अपघाताची घडणेन 1.5 वर्सांची चेडू वास्को कारेवाडो वेळेर बेस्तारा दीस सांजेच्या उशीर वेळार बुडून मेली। आपणाची धूव कुयस दिसना देखून उस्क्यान भरून आवयन आपणाचे धुवेक शेजाऱ्यांच्या वाठारांत सोदूंक लागली। उपरांत तिचे धुवेचे मोडे उदकाचेर उफेताना मेळ्ळे। ओदीक खबर आयकात। In a shocking incident on Thursday late evening at Kharewado, Vasco, a 1.5-year-old toddler accidentally drowned. As per police reports, the toddler and her family reside 50 meters away from the shore. Due to the short distance from the house to the water, the child unintentionally walked towards the shore and was carried away by the waves. The locals found the lifeless body floating when they were searching for the girl frantically. Locals who noticed the toddler in the water pulled her ashore and rushed her to a private hospital, but was declared dead. और मेरे दोस्त यहाँ खड़े थे ऐसे ही, तो मेरे को ये भगवान श्री राम का फ्लैग दिखा, तो मैंने निकालने की कोशिश की, तो मैंने निकाला, फिर उधर तरफ बच्चा मतलब पैर दिख रहे थे उसके चप्पल ऊपर से, तो मैंने कहा यार किसी की बॉडी है, हमें मतलब फुल ट्रस्ट नहीं था उस पर, तो फिर उसके पैर दिखे थोड़े, फिर उसका अंडरवियर दिखा, तो हमने कहा नहीं बच्चा है। फिर यहाँ एक लड़का था शुभम जो, उसने उसको निकाला, तब तक वो ख़त्म हो चुकी थी। कितना साल का रहेगा? 3 या 4 साल का होगा। नुस्त्याक गेलेल्या नुस्त्याचो ट्रॉलर नुस्तें घेवन पोत्तून येताना अकस्मात मिरामार दर्यावेळी लागीं पावता पावता उदकाचोच शिरकलो। ही घडणी शुक्रारा दीस सकाळी घडली। तेन्ना ट्रॉलरांतले सगळे नुस्तें मारपी न्हिदून आसले। ही घडणीन कोणाक कांयच जावंक ना आनी ताका गांवचे नुस्तें मारपाचो धंदो कोत्ताल्यांनी वाटायले। On Friday morning, a trawler boat got stuck into the sand near the shore due to the negligence of the fishermen in the boat at Miramar Beach. As per the boat owner, the boat had ventured into the sea a few days ago for fishing. While coming, the fishermen dozed off, leading to the boat being washed with waves and getting stuck in the sand bed. There were total 28 men on the boat and fortunately no one was harmed. Sagun for Herald TV. नुस्तें धरून जाळ घालेली तातूंत नुस्त्या वांगडा कोसळो आयलेलो पळोवन काराजालीच्या नुस्तेकारांक धोको बसलो। प्लास्टिकाची बारीक आयदनां, सोऱ्याच्यो बोटली, बारीक लातां आनी दर्यांतलो एर कचरो झाडां पडून दर्यांतल्यान वयर आयलो। वेळीर येवपी भोंवडेकारांक दर्यांत कचरो उडयतात ताका लागून जावपी अधिकारी तोडे बंद करतात म्हूण त्या नुस्तें मारप्यांनी सांगलें। नुस्तें सध्या कमी जालेलें आहा, प्लास्टीक चड जालेलें आहा। रातचे हिंगा येता, पिता सोरो, बोटले उडयता, कचरो उडयता, कोण भायले लोक येयला गोंयचे ते येता पार्टी करता रातचे कचरो उडयता, भायर हॉटेलान जे लोक येता ते पार्टी करता कचरो उडयता, रिवरांतलो कचरो सगळो येता, कोण कांय एक्शन घेयना हिंगा। तुम्हाला बरो त्रास जाता आसतलो न्ही? त्रास खूब जाता, आमचे हिंगासर 70-80 जाण मानाय आसता, उडपाक खूब कास्तीक हिंगा ए सायडीचे पोंच ते सायडीन बाजून आसता, पूण कितें करतले कोण गव्हर्मेंट कांय एक्शन घेयना आनी कचरो भितर आमीच काडटा एक टायम येयला। कसले प्लास्टीक हा भितर सध्या? प्लास्टीक हा सगळे बाटल्यो आनी पोतेच्यो बाटल्यो, कचरो घरांतलो सगळो हाडून हिंगा उडयता। कॅमेरा घातलेले आहा कांय फायद्याचे आसना, कोण पळोवपाक कांय येयना हिंगासर, कोणाक कांय पडलेलेंच ना। ओके, नुस्तें आतां कित्याक लागून कमी पडटा? कचऱ्याक लागून न्हू, कचरो आहा म्हणून नुस्तें ना न्हू। ओके, तेणीच भरता तुमची रापण सारकी कचऱ्यानूच। सरकारान कितें एक्शन घेवपाक जाय अशें दिसता? सरकारान एक्शन घेवंक जाय, येवन पळोवपाक जायना तर केन्नाय येवन एक विकान एक फावटी कोणी रावंड मारूंक जाय, कोणाचो जाता इन्स्पेक्शन करूंक जाय। हॉटेलाचे बिटेलाचे सगळे उदीक सगळे दर्याक घातला, सोडलेले ओपनली। गोंयच्या घटक राज्याचो दीस सरकारान गडगडान घडोवन हाडूंक जाय आसलो हो प्रस्न हेराल्ड टीव्हीन साबार नागरिकां कडेन विचारलो तेन्ना तांणी उक्तायलेली मतां तुमचे मुखार मांडटा। एक्चुअली म्हाका खूब वायट दिसता आनी दूख भोगता। काल तुमचो कोण एक भाव येयलो आनी म्हाका सांगलो कॅन यू रायट अ आर्टिकल ऑन स्टेट फूड? I said I have written a book on Battle for Konkani and State Food. Why not an article? But
people have suffered the police atrocities, police brutalities, lathis. They have suffered the imprisonment. Some of them have suffered the bullets. Some of them have given the blood, and some of them have given their life. We cannot forget the sacrifices of the people of Goa for the twin aspirations of Kochi and state. But it is very sad that people and the younger generation don't even know about it. So I told him I will write. So yesterday one of my article has come on the papers. If more people had to ask me, I would have written. But then it should be now the people of the state should take it forward. In fact, Goa statehood should have been celebrated with great pomp and but unfortunately neither I saw any good programs. I am wondering, because I saw that government of Goa did not celebrate Goa Statehood. They may cite code of conduct, but they are having so many festivals around, and their code of conduct does not apply. It is public money which is being spent. Why was Statehood Day not celebrated? Because is it politics? Is it unprepared? Or you don't believe that Goa should become a state? Either I know that there were many elements who did not even want independence of India. So probably is it a sign that BJP did not want statehood of Goa and wanted to live as a union territory? Tumi podela Jammu Kashmir kit kela state ashile the union territory kele. So I don't know whether they are trying to revert Goa back into union territory so that it may be controlled by Delhi or some external forces. It's a shame that the government of Goa did not celebrate Goa Statehood Day. Amche website ache muntat, it's a very solemn and important day for Goa. But if you say that and if you don't celebrate it, it's total shame. You look at other states, Maharashtra Day muntat, and they celebrate Maharashtra, declare a holiday. It was a working day and also no celebration. And I think they might have had to give credit to Congress. So I think, that Congress always thinks of the people and the betterment of the state. And that is why I think they might have been reticent, they might have been shy, and they might have felt bad. Lojen gatle म्हणून कित म्हणटाले पहिले गेले थिंगा आम काँग्रेसान कांय म्हणलं ना मागीर मुख्यमंत्री वयता थिंगा सांगता प्रताप सिंग राणेन इतले वर्सां कितले डेव्हलपमेंट केलें तो बूक काडला तेन्ना तेजे उलयला मागीर ते लॉस जाले देखून म्हाका दिसता हे परत लॉस जायत म्हूण ते उलोवपा सोदनात. Statehood Day on a big scale. Yes, we all Goans should have been proud for the special day, the Goa Statehood Day. And that should have been celebration by the state government all over Goa in different formats. Ata प्रश्न उठता, why the state government does not make it big? Because basically nakaloli festa events kottai state government of Goa and they spend crores of rupees. But the reason why state government might have not been doing this in a big manner, probably there could be many reasons. Out of that, one reason I feel that there are some gaddars in this Amche state government of Ode who feel that Goa getting the statehood itself, they don't like, maybe they didn't even like Goa being freed. They didn't like even the opinion poll where Goa was saved from being merged with Maharashtra, and now celebrating Goa Statehood Day is another painkiller for them. So they wouldn't want to enjoy this, they don't want to make it big, they don't want to make it an event. Otherwise, nakalole kuslo was kieta an event kotay. काल आमचो गोंयचो स्टेटहूड डे जालो, पूण आमचो गोंयचो इव्हेंट मॅनेजमेंट गव्हर्मेंट हेचेर तेणें कांय दखल घेवंक ना, न म्हणून स्टेट फंक्शन करूंक ना. कित्याक तेच जाणा. म्हाका नाल्यार एकूच दिसता कोड ऑफ कंडक्ट आहा म्हणून दिना. पूण कोड ऑफ कंडक्ट लेगून आसलो जाल्यार आमची
गोंयान इतली फंक्शनां जाता इतली इव्हेंट्सां जातात तेन्ना कोड ऑफ कंडक्ट लागोना जाल्यारूच तर येदे व्हडले आमचे गोंयचे स्टेटहूड डे आसोन हे स्टेट फंक्शन जावंक ना म्हणून ह्यो म्हाका दूख दिसता. परत हो जो गव्हर्मेंट आहा पळय तो आमच्या गोंयच्या स्टेटीक लागून आहा वो दुसरें कितें करूंक कोत्तात. एक दूख की एक स्टेट फंक्शन करूंक ना गव्हर्मेंटान पयशे ना काय इव्हेंट्सांक तर जाता कोणाकूय कॉन्ट्रॅक्ट दिल्यारूय जाता. हेचेर एक क्वेश्चन मार्क कहो हेचेर तेणेन जबाब दिवचो कित्याक लागून करूंक ना पळय. स्मार्ट सिटीच्या वावराचो भाग म्हूण पणजी आल्तिनो जमनी पोंदा शिवेजीची पायपां घालतात. हो वावर कोत्ताना कामदारांनी वाटेर माती घालून एका सरकारी क्वॉर्टराची वाट आडायल्या आनी ताका लागून थंय रावप्यांक सुमारा बायली ओडचून जावंक लागल्या. Panjim Smart City is no longer left a smart city due to the haphazard works being done by the authorities, leaving the city in dust and pollution. But the unintellectual work done at the Bhatla-Maltino road has left the residents infurious. The authorities have dug up the road for sewerage works near the government quarters, with no space for people to walk through the road. आता ही कॉलनी म्हणटा लोक रस्तो ना लोक बाबडे कशे येतले म्हणटा जाल्या हांगा माती उडयली लोकांनी माती उडयल्ली आहा ते बायक काय करतले घरा भायर जाले दारान आहा दिले रे दारान आसा दारान कोणी माती आहा. Locals and residents of the quarters were seen struggling to pass through the pile. The locals have criticized the haphazard works and have demanded to remove the pile of negligence dumped by the authorities. Sagun for Herald TV. मोपा मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टार कायद्यान ब्लू कॅप काउंटर दिवंक चड वेळ काडला देखून युनायटेड टॅक्सी ब्रदर्स असोसिएशनान डेप्युटी कलेक्टराची टिका केली. त्या भायर सुमार 250 तरणाट्यांक टॅक्सीच्यो परमिटी दिवंक वेळ काडला ताचेरूय ताणे उजवाड घालो. आपणाची मागणी मांडून ब्रेस्तारा दीस पेडणे टॅक्सी ऑपरेटर एकठांय जावन डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसान गेले. जे आम्ही सगळे टॅक्सीकार जे मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आहा पळय मोपा तेचेर आमी टॅक्सी चलयता. आमचे थोडे प्रायवेट काउंटराक चलयता थोडे ब्लू कॅप म्हण एक काउंटर गव्हर्मेंटान दिला म्हणून सांगता त्या काउंटराक चलयता. सो आमची बाजू कितें आहा पळय ती आमी कलेक्टराक मांडपा खातीर आमी हांगा येयल्ले. हो आमचो एक युनियन आहा शिव वॉरियर्स युनायटेड टॅक्सी ब्रदर्स म्हण. हेचेर आमी आमचे एक सर्टन पॉयंट्स आहा जे आमकां निर्देशनाक हाडपाचे आसले कलेक्टराच्या. सो आमी हे पॉयंट्स आमी कलेक्टराक दिल्या. तशेंच आमकां हे पॉयंट्स दिता आसतना आमचे सरपंच उपसरपंच सर तुळशीदास आनी आमचे वसंत भाई हेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केला. आनी आतां कलेक्टरा कडेन उलोवन आमकां आतां एन्शुरन्स दिला हेंच्यांनी की आमचे जे लोकल आमदार आहा पळय ते सद्या आउट ऑफ कंट्री आहा ते हेतूकूच आमकां तेंच्या कडेन वचोन आमचे जे कितें आहा मुद्दे आमकां मांडपाचे आहा ते आमकां हेचेर ते क्लियर करून दितले. आमचे आसले की आमकां जे काउंटर दिला ब्लू कॅप काउंटर दिला म्हणटा पळय तो ब्लू कॅप काउंटर जेन्ना दिला म्हणटा तो एक्चुली आमकां स्टँड नोटिफाय करून दिवपाक जाय आसलो. तो खंय तरी अजून स्टँड नोटिफाय करूंक ना. सो आमची मागणी अशी आहा की आमकां स्टँड नोटिफाय करून दिवपाचो तो आनी जेणे करून आमचे 200-250 भुरगे अशे आहा जांकां अजून ब्लू परमिट्स मेळोंक ना न्हू तांकां जॉब ना जॉबलेस आहा ते अशेंच भायरूच अशे टॅक्सी दवरून ते टॅक्सी आहा पूण तेंचे टॅक्सी चलयता. सो तांकां खंय तरी गव्हर्मेंटान जॉबाची प्रायोरिटी दिवपाची ना GMRान दिवपाची बऱ्या सॅलरीची दिवपाची जेणे करून जे आतां तुमी म्हटला टावटींग न्हू आनीक कितें विशय आहा पळय हे ऑटोमॅटीक सुट्टले जर तांकां खंय तरी जॉब दिता नाल्यार तांकां ब्लू कॅपान कन्सिडर करता आनी ब्लू कॅप एज अ गव्हर्मेंट काउंटर गव्हर्मेंट स्टँड नोटिफाय करून मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर दिता आनी स्टँड नोटिफाय करून दिता. जेन्ना स्टँड नोटिफाय गव्हर्मेंट जाता तेन्ना आजूबाजूचे बाकीचे दुसरे कसले ॲप बेस्ड काउंटर आसता पळय ते ऑटोमॅटीक थंयसरले वचपाक जाय. हे काडूंक जाय. 250 भुरग्यांक ह्या परमिटां दिवपाची गव्हर्मेंटान आनी जे कितें आहा ब्लू कॅपाचो जो रखाडलेलो विशय आहा तो काउंटर आहा तो आमकां स्टँड म्हूण दिवपाचो थंय आनी तो लिगल करून दिवपाचो. 3 वर्सांक तेचे आमकां हे दिल्लें आहा 3 वर्सांक रिन्यूवल दिल्लो आहा. गव्हर्मेंटान जर तो दिला आमकां काउंटर म्हणटा जाल्यार 3 वर्सां रिन्यूवल कित्याक जाय. लायफ लाँग जो पर्यंत एअरपोर्ट आहा थंय तो पर्यंत आमकां तो दिवपाक जाय तेंच्यांनी ब्लू कॅप टॅक्सी काउंटर.
हे विशय आमचे कितें आहा पळय हे विशय आमकां खंय तरी आमच्या जो ऑथरायज कलेक्टर आहा गव्हर्मेंट ऑफिसर तांकां हे आमकां सांगपाक जाय आसलें ताका लागून ह्या आमच्या लिस्टाचेर आमी हे सगळे पॉयंट्स नोट करून तेंच्या फुड्यान निर्देशनान हाडले हे आमी आमचो विषय आसलेलो पण तांकां अडचणी आसल्यो तांकां दिसताले आनी तेंच्या मनात भावना आसली तेंच्या खातीर अन्याय जाता सो तांच्यांनी काल एक मिटींग घेतलेली नागझरी सगळ्यांनी आनी म्हाका ते म्हणलें की आमची एक मिटींग कर डेप्युटी कलेक्टरा कडेन आनी आमचे थोडेशे समस्या आहा ते आमकां मांडू न्ही सो हांवें म्हटलें बरें म्हाजें कर्तव्य तुमकां व्हरपाचो ऑथॉरिटी कडेन सो हांवें तांकां हांगा तांकां आमची मिटींग केली आनी तांकां सांगलां की आमचो लोकप्रतिनिधी आमचो आमदार हांगासर जो भायर आसा ताच्या कडेन आमी उलोवया तुमच्या मनात कितें जे भावना आहा तुमकां जे दिसता कितें गोश्टी तुमचे अन्याय जाता कितें जे दिसता त्या संदर्भात चर्चा करूया आमदारा कडेन आमदार करून आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आसा ताचे कडेन उलोवया आनी जे तुमकां कितें दिसता ताचेर तुमकां काडपाचो प्रयत्न करूया तांकां तें मान्य आसा ताका सांगात तुमी लिस्ट आउट तुमचे करा डिफिकल्टीज आमदारा कडेन उलोवया आमच्या लागून चर्चा करूया ताका लागून बसोयात आनी मागीर त्याच्या लिडरशिपा खाली सीएमा कडेन उलोवन जे कितें तुमकां गोश्टी तुमकां दिसता की तुमच्या कवरान करूंक जाय धंदो जावं कितें इतर ज्यो गोश्टी आसा त्या सगळ्यो करपाचो आमी तुमकां प्रयत्न करतले हे तांकां आश्वस्त केल्लें आसा पूण तेंची भावना आसा की त्या खातीर न्याय मेळचो तेंचें कितें दुख्ख जें आहा जे कितें गोश्टी आहा तांकां हांवें एश्वर केल्लें आसा म्हाज्या सहकाराच्या हितून सगळ्यांच्या की आमदारान आमी चर्चा करून ते सीएमार मांडपाचो आनी तांकां न्याय मेळटलो म्हाका पूर्ण खात्री आसा जे कितें तेंच्या मनात तांकां दिसता पळय तेजेर तांकां तोडगो नक्कीच मेळटलो आनी म्हाका पूर्ण खात्री आमचो गोंयचो सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत हो गरिबांचो एक आधारस्तंभ आसा आनी हेंचे मागणे जे कितें आसा पळय ताचेर तो नक्की विचार करतलो आनी म्हाका इतली खात्री आसा तांकां न्याय जो आसा पळय तो म्हाका दिलो गेलो वयतलो टाटा पुलाचे ग्रादी वयर न्हिदलेलो आसतना सोरो पिवन तोरात जाल्लो एकलो मनीस अकस्मात मांदवी नदीन पडलो ही घडणी ब्रेस्तारा दीस सांजेर उशीर पणजे घडली बऱ्या नशिबान त्या मनशाक कांयच जावंक ना आनी ताका पणजेच्या उजो पालोवपाच्या खात्याचे मनशांनी उदकांतलो रोखडोच वयर काडलो. On Thursday late evening, a man under the influence of alcohol was seen trying to sleep on top of the Pato Bridge parapet wall at Panjim. While taking a turn in sleep, the man accidentally fell into the Mandvi river. Luckily, the man escaped unharmed. Soon locals called the Panjim fire and emergency services were called for the rescue. The man was successfully pulled out of the river. Fortunately, no injuries were reported. Sagun for Herald TV. इंडियन मेडिकल असोसिएशनाच्या गोय राज्याच्या भागान गोवा स्टेट लीगल सर्व्हिसेसान सांगातान नीतीदार एम.एस. सोनाक, नीतीदार वाल्मिकी मेनेझीस आनी नीतीदार जितेंद्र जैन आनी हेर मानेस्तांच्या हातांतल्यान एडवान्स मेडिकल डायरेक्टिव्स पुस्तक उजवाडा हाडली. गोंयान एडवान्स मेडिकल डायरेक्टिव्स लागू करून जाचो आत आसा तांकां गोंयान आसलेल्या मुंबयच्या उंचल्या कोर्टाच्या मालगोड्या नीतीदार एम.एस. सोनाकान पोरणी दिली. सुप्रीम कोर्टाच्या मना प्रमाणे लिव्हिंग वील एडवान्स मेडिकल डायरेक्टिव्स चालीक लावपी आनी वावुरपी गोंय देशांतले हे पयले राज म्हूण नीतीदार सोनाकान सांगले. फुडें आयकात. द पेशंट टर्मिनली इल जालो ताका आनी काय म्हणजे मेडिसीन आमकां दिवपाक मेळना ही इज नॉट इन अ नॉर्मल सर्कमस्टन्सीस टर्मिनली इल सारको आनी कांय ट्रिटमेंट ताका फ्युटायल आसा अशें जर दोतोराक कळ्ळें जाल्यार आमकां पयलीं विथड्रॉ करूंक शकनाशिल्ले आमी म्हणजे तुका वेंटिलेटराचेर घालो किंवा ताजेर वेंटिलेटर काडूंक मेळनाशिल्लो. सो इट्स अ व्हेरी इम्पॉर्टंट पार्ट की तेन्ना डिसिजन कोण घेतलो हें जातालें. सो आतां सुप्रीम कोर्टान कडसून डायरेक्टीव आयल्या की सपोज हांवें पयलीं जर बरोवन दवरलां की आय डोंट वॉन्ट टू बी ऑन वेंटिलेटर म्हाका किमोथेरपी नाका म्हाका हें नाका म्हाका तें नाका जाल्यार वी कॅन फॉलो अप दॅट हें सारकें. सो दॅट इज इम्पॉर्टंट. सो आतां हांवें विलींग केली आयज वील केली की म्हाका वेंटिलेटर नाका. सो सपोज फाल्यां अशी परिस्थिती आयली म्हजी आनी कोण ना बरोबर जाल्यार म्हजी नेक्स्ट कोण हांवें बरें सांगलां पळय शी कॅन टेक अ डिसिजन बेस्ड ऑन दीस ते आमी दवरतले विथ द डेप्युटी कलेक्टर ऑफ डिस्ट्रिक्टाच्या. सो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर वील तें तुमी मागून घेवं शकतात दोतोर एंड देन वी कॅन गो इन फॉर ताजे प्रमाणे जालें कितें बरयलां तशें वी कॅन फॉलो.
म्हळ्यार हितून लास्ट जी स्टेज आसता पळय प्रोलॉंग हें जाता जावं ताका ब्रेन डेड जाता मागीर तो वेंटिलेटराचेर दवरपाची काडूंक मेळटा वेंटिलेटर पयलीं आमकां काडूंक मेळनाशिल्लें म्हळ्यार तेन्ना अशें थोड्या फॅमिलीक दिसता की आपल्या पेशंटाक त्रास जाता म्हणून म्हणजे ही वील केल्ल्या कारणान ती त्रास आनी तो बाकीचो मेंटल स्ट्रेस आसा लीगल सेन्स पयलीं आमी कशें भरता एक मनान दिसतालें की आपण करता तें लिगली बरोबर आसा काय ना तें नाव वी हॅव गॉट अ लिगल बॅकींग फॉर दॅट तें करूंक मेळटा आनी तें लिगल हें नासलें जाल्यारूय करूंक मेळटा पूण ताका मातशें प्रोसिजर खूब आसा सो दोतोरांनी सारकें तें सांगूंक जाय की बाबा हीच हाका आनी ट्रिटमेंट दिवन कांय फायदो ना तेन्ना मागीर आमी तें वेंटिलेटर बंद करूं शकता ऑर विड्रॉ करूं शकता आनी दीस इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट बिकॉज अननेसेसरी पेशंट्स वेंटिलेटर करता आनी जाका खरेंच गरज आसता ताका मागीर तो वेंटिलेटर मेळना वेंटिलेटर कॅपेसिटी खूब कमी आसता सो अशा परिस्थितीन दीस वील बी अ व्हेरी बीग बोन टू दीस प्लस लोकांचे फायनान्शियल हेल्प जावंक शकता कित्याक अननेसेसरी वेंटिलेटर आसा कोणूच डिसिजन घेवपाकूच भिता की काडू काय नाका अशा वेळा दीस वील बी हेल्पफूल प्लस कोणाक खरीच गरज आसा ताका मेळूं शकता दुसरे हो आतां समज कितें इशू जालो लिगल इशू जालो जाल्यार हे कितें खंय चॅलेंज करपाक मेळटा एपिलेट ऑथॉरिटी कितें द इशू ओनली चॅलेंज टू बी इन फ्रंट ऑफ हाय कोर्ट सो हायकोर्टा कडेन वचचें पडटा बिकॉज ही इज द ऑथॉरिटी सुप्रीम कोर्ट हॅज नॉमिनेटेड हायकोर्ट दॅट एनी हातून कोणाक सपोज दोतोराक कितें दिसता रिलेटिवान दुसरें कितें दिसता अशें दिसता आनी कोणा कडेन ना सारकी प्रॉपर ना जाल्यार मागीर हायकोर्टा कडेन वचून ते विदीन 48 hours येस टू डिस्पोज द केस प्रिसारा दीस मायेची तिसवेर चिबेल आसलेल्या इतिहासीक मौत कार्मेलाच्यो पोरण्यो कुडा उरल्यात थंयसर मिसाची भेट भेटयली गोंयच्या वेगवेगळ्या भागांतल्यान आयलेल्या आनी साबार माळाचेर वावुरपी बाळत्यांनी मिसाचे भेटीन शिताबेट वांटो घेतलो फुडें पळयात आणि पवित्रोत्म्याचे नावी आमच्या आत्मे जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पवित्रोत्म्याचो येतो तुमचे सोवे आसो पयल्यान पयले आमचो कार्मेलीत वडील फादर मालन आणि आमचे कार्मेलीत याज्ञिक भाव हिंगाचे तशेंच माउंट कार्मेल कन्सर्वेशन असोसिएशन चिंबेल आणि दिल्या आपुण्याक तुम्ही पाळो दिवन हिंगासर इतल्या संख्यान तुम्ही संगत आयल्यात तुमकां पयल्यान पयलें देव बरें करूं म्हणटा हाचे तान हे आदलो कार्मेलीत मोठ कित्याक हातो जायती वर्सां कार्मेलीत याज्ञिक हिंगासर रावून दिल्ली आपुरबायची सेवा आम्ही मानून घेवपाक ह्या आमच्या असोसिएशनान जायतो वावर केला मोठो वावर केला आणि हांव तांचे संगता सोमकाला देखून वळखता तांणी कितली वावट काडल्या कसलो वावर तांणी केला आणि तांकां चेर आणि तांच्या घराब्यांचेर तांच्या कुटुंबांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता काम साहेबीणीक मान करूंक आमी संगता जमल्या काम साहेबीण आमची समेस्तांची आवय आणि हो मोठ
काम साहेबांच्या मानाक उबारलेलो जावन आसा. हांगासर पोर्तुगेज यात्नीक नाचलोले, युरोपाचे यात्नीक नाचलोले, हांगासले कार्मेलीत पाव गोंयकार हिंगाचे आमच्या मातयेचे पूत आणि तांणी जायते पोस्ट काडले. तांकां एक्सेप्टन्स नासलोले तितलें, सगळे तांकां भायर दोंडावपाक पळयताले, पूण तांणी वावर काडून लोकांची सेवा केल्या. पवित्र पुस्तक तांणी पयशिल्ल्या आमच्या बॉम्बे DSCन इशंतान बेळगांवान तेणे पुना सगळ्यांतल्या देवाची शुभवार्ता प्रगट केल्या. ह्या गोंयांत 25 वयर काम साहेबांच्या मानाक कोपेलां आहात. ही कोपेलां इतली आसतात ह्या आमच्या भवानी चिंबेलच्या यात्निकांनी केल्ली सेवा आमी उडासा काडटा. तांचेर कार्मेल साहेबांनी तितलो मान तितलो मोग तांचे ते आसलो आनी ह्याच मोगान आमी सगळीं आज सांगाता जमल्या. हांगासर म्हज्या उजव्याक आसा याच फिरगेचो हांगासर जाल्लो यात्नीक आमचो पद उजिको हांगासर आसा. ह्या कुशीन आसा फादर एरन आमचो बाबुशा आज ताचो जल्मा दीस, ताका आमी हॅपी बर्थडे म्हणटा. बराबर असोसिएशना बराबर ही आमची सुवात परत त्याच जिविताक फाटी येवं, परत हांगासर तसलेंच जिवाळ कार्मेलीत जिवीत हांगासर रुपीत जावं आनी चिंबेलच्या आनी गोंयच्या सगळ्या आमच्या भोवाडक्यांक ही एक सुवात देवाच्या भक्तीची मोरयेमायेच्या मानाची जावं म्हणून आमचे मागणें जावं. हांगासर वावर करून देवा दिन जाल्यार सोर यात्निका पसत आमी मागोवन आज हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया. आमी आदारल्या सर ल्हान व्हड पातकांची आतां भोगसणे मागया. पातकी सर पददार देवा आनी आमकां बोवा पयलीं बेनावली विलेज इंटरवॉर्ड टोर्नामेंटाच्या खेळांत गुड सेंट जेल पंगडान टाय ब्रेकरा उदेची होली क्रॉस वाडये पंगडा आड 4-2 गोलांनी चोय सोडले. हो टोर्नामेंट विलेज पंचायत काना बेनावलीन घडून हाडलो. खेळाचे सुरवातेकतान होली क्रॉस वाडये पंगडान आनी खेरीत भाशेन गुड सेंट जेल पंगडाच्या सुगेस्तान बरो खेळ केलो. खेळाचो दुसरो भागूय एकूय गोल नासतना बादाबाद उरलो. त्या उपरांत टाय ब्रेकरान सुजितेस, सेविल, विक्टर आनी स्टायरसान गुड एंजल्सा खातीर गोल मारले आनी केडन आनी एलिटनान होली क्रॉस वाडये खातीर गोल मारले. विक्टरान बरो खेळ केलो देखून ताका मॅन ऑफ द मॅच पुरस्कार फावो जालो. ह्या चोयता उदेची गुड सेंजलान शॉटाच्या खेळांत प्रवेश केला. आजच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.